हांव डेली सर नॉर्मल येतलो आनी केबल म्हाका कांय कळना तेका लागून पडलो हांव. आतां कितें म्हाजें इतले प्रॉब्लेम जाले म्हाका आतां आनी केबल कितें काडना ते पब्लीक त्रास जाता न्हू सर ते केबल वायर काडून जाय ते. हांव केबलान वचून पडलो हांव काय करूं म्हाजे फुडें कोण म्हाका मारूं ना फाटल्यान कोण मारूना म्हाका सडनली पडलो सर हांव वायर केबल वायर लागून पडलो हांव. आतां म्हाका कितें त्रास जाता सर कितें करपाचें आतां. आमी रेंटार रावता सर आतां म्हाजे 5 भुरगीं आसा हांव घरा कडेन काम एकटो काम करता. आतां कितें म्हाका फुडें आतां खूब टेन्शन जालें सर म्हाका कितें आतां कितें टायम लागतलो खबर ना म्हाका. ताका लागून मातशें तुमी पळया सर. 5 भुरग्यांची 5 म्हाजे रिस्पॉन्स आसा हांव एकटो घरा काम करतलो आनी रेंटार आसा 12 जाण म्हाजे रेंटार रावतलो हांव रुमाची भाडें रेंटार आसा. मातशें पळया सर प्लीज सर. ओके ओके नमस्ते सर.